डेथ जाले सगळ्यांक दूख भोगली पूण तेच्यान सुबेज दूख भरली की काल पळय पॉलिटिकल हारागिरी जाली. गव्हर्मेंट आपणाचे हें घेवचें सांडून रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवचें सांडून काल सरपंचाक अरेस्ट करूंक ट्राय केली. आरपोरीच्या सरपंचाक काय ह्या लास्ट असेंब्ली सेशनाक तुमचो MLA संकल्प वामनकार हेणेन उलयला इन द असेंब्ली. म्हणजे CMाक खबर आहा, मिनिस्टरांक खबर, सगळ्यांक खबर आहा. ही मेड इट व्हेरी क्लियर की हे इलिगलिटी चलता म्हणून थिंगा इन द असेंब्ली. त्याच्या आधी एक नोटीस धाडलेली आहा ॲडव्होकेट ब्रास. हे सेंड नोटीस टू एवरीबडी फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ पंचायत, एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत, CRZ, हे ते पॉल्युशन काडून सगळ्यांक. इतलें जाण आसतना नन ऑफ द स्टॅट्युटरी ऑथॉरिटीज पळय आहा गव्हर्मेंटाच्यो हेणी कांयच एक्शन घेतलें ना. आनी काल हो मारेकार एक्सिडेंट जाल्या उपरांत तुमी एका इनोसंट सरपंचाक अरेस्ट करता. बेजिकली पॉलिटिकली आतां MLA काल लायसन्स दाखयता, लायसन्स 2023. त्याच्या उपरांत सरपंचान तेजेर डेमोलिशन नोटीस धाडल्या, ती दाखयना तो. ही हॅज सेंड अ डेमोलिशन नोटीस. आतां हो MLA PDAचो चेअरमॅन आहलो, ODP करतालो. हे सॉल्ट पॅनान बांदता आसतना फिंजर आहलो. काय 1 म्हयनो जातलो हो शेतांनी भोंवतालो कोणाची कन्स्ट्रक्शनां बंद करपाक. हे सारकें ना, तें सारकें ना म्हणून. इट इज अ फॅक्ट that every club is paying hafta to the government. It is a fact. हो क्लब काल उलपला तो 25 लाख म्हयन्याक दितालो. 25 लाख म्हयन्याक दितालो. कोणाक बद्दल खबर काडा. थोड्यांची नांव पासून गेल्यार कोण कालेक्ट करतालो पळय ते. धाकटे क्लब आहा ते 10 लाख फारीक करता. हे सगळे भायले पळय क्लब ओनर्स आहा ते सगळे 15-20 लाख म्हयन्याक फारीक करता. आनी हेका लागून ही सगळी भानगडी चलता. हो MLA तर पावना हो MLA कसो थोडी कन्स्ट्रक्शन बंद करूंक वयता, थोडी इलिगलिटी चालू दवरता. म्हणजे खंय हप्तो मेवता पळय तेका तेजेर चालू दवरपाचें आनी खंय हप्तो मेवना पळय तेंचे बंद करपाचें. आमी गोंयकार सादे क्लब टिटोज म्हणून आहा पळय तेंका हें हाड तें हाड स्वता येता. हे भायले येता बेस्ट टेम्पररी स्ट्रक्चर म्हणून बांदता, शेक बांदता, एक शेड बांदता व्हडलें आनी तितून क्लब चालू करता. काल पोर बेस्टियन म्हणून कितें येयलां आनी तेजे फोटो दाखयले ते दिसपान उदक आहा थिंगा सगळ्याक. तेका CRZ लागोना, तेका आनी कसलेच लॉ लागोना. चालूच आहा हे क्लब येवपाचें. आनी तुमी सरपंचाक ऑन वॉट बेसीस पुलीस अरेस्ट करूंक सोदता? कितें म्हणून आतां कोण पळय आख्या गोंयांत सरपंच आहा ते लायसन्स दिता. लायसन्स दिल्या उपरांत कोण कितें करता पळय ते हे पळय आहा फायराचे पळय दुसऱ्यो ऑथॉरिटीज आहा न्हू. सो हाव कॅन यू अरेस्ट ऑन वॉट बेसीस डू यू अरेस्ट दीस? तुमी तुमची हें करपाक, तुमची इनएफिशियन्सी हें करपाक धांपपाक ते इनोसंट सरपंचाक तुमी अरेस्ट करता का? आनी काल लोक तर येना ताका भितर उडोवपाचें. आतां लोक येयलो म्हणून ताका सोडला. बट दॅट इज द लोअस्ट दॅट मायकल लोबो हॅज गॉन. आय ब्लेम हिम फॉर हॅविंग दॅट सरपंच अरेस्टेड, टू ट्राय टू गेट दॅट सरपंच अरेस्टेड. द लोअस्ट यू कॅन गो. तूं रिस्पॉन्सिबल हे सगळें पाड घालपाक कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तूं रिस्पॉन्सिबल हे सगळें उजो पेट्टा, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्युशन सगळें तुवें हाडलाय आनी तूं आतां ते सरपंचाक हें करूंक सोदताय. आय कंडेम दीस इन द हार्शेस्ट वर्ड पॉसिबल. यू कॅनॉट मेक अ स्केपगोट ऑफ दीस. तुम्ही आता एखादो सस्पेंड केला न्हू. वॉट इज हॅपनिंग टू द पीपल हू आर प्रेझेंटली देर. हे कोण आदी आहले पळय डायरेक्टर ऑफ पंचायत, एडिशनल डायरेक्टर दवरला. आतां आहा पळय तो, आतां आहा तो CRZ कोण ऑथॉरिटीज आहा ते, आतां आहा ते पॉल्युशन कंट्रोलर. वाय वे दे नॉट इनवॉल्ड? दॅट इज युअर जॉब न्हू. हायकोर्टाचे ऑर्डरी येयल्यो कितल्यो ऑक्युपन्सी नासतना कोणूच क्लब चलोवचो ना म्हणून आतां येयलेले आहले, नॉट इवन अ इयर एगो. वाय इज दॅट नॉट फॉलोड? हेका ऑक्युपन्सी ना, ह्या क्लबाक ऑक्युपन्सी ना. सॉल्ट पॅनान बांदला. सावणाच्यो कोर्टान ऑर्डर दिता पळय त्यो पुलीस कांयच हें करिना. अंजुना एवरी डे ऑर्डर द काम. पूण अंजुना एकूय हें बंद जायना. अंजुना आरपोरा पळय एकूय हें बंद जायना. चालूच आहा आख्खी रातभर म्युजीक वाजता. एंड डायरेक्टर ऑफ पंचायत हे ऑर्डरी दिता, स्टे दिता आनी वचतांचे वचता. सो वन्स इट इज इलिगल म्हणून सरपंचान जर सांगलें जाल्यार ऑल एक्टिविटी शूड स्टॉप न्हू.